फाटल्यान ही लोकांची घरां पळयात म्हणजे फक्त तेर्रास घातला आनी हांगा कांयच करपाक मेळना अशें म्हणून हे सगळे आसा। आनी फुडल्यान तुमी पळयता तो फुडल्यान आसा तो एअरपोर्ट, ते तांबडे दिवे बिवे दिसतात ते सगळे एअरपोर्ट कळ्ळें तुमकां न्ही। आनी आतां खंय ही कोणे जमीन घेतलेली आसा तांकां सांगला खंय अशें सगळे खणून तुमी सकयल वचपाक जाय आनी तेन्ना तुमी हांगासर घर बांदपाक जाय अशें म्हणून हे करून दवरला। लोक सगळे हांगा बाबडे भियोन आसतात कित्याक एअरपोर्ट ऑथॉरिटी तांकां त्रास करता म्हणून, पूण कमला प्रसादाक त्रास ते करिनात। आतां ते कित्याक करिना ते तांकां खबर आसा। आतां हांगासून अशें एत्या सायडीनसून प्लेन येता, ही कमला प्रसादाची बिल्डींग तेणे खंय ती विकल्या खंय म्हणजे आतां गडबड सगळी चलता म्हणून तो विकला। लोक सगळे सकयल बांदता आनीकूय तेजी सकयल्या सायडीन 7 माळ्याची बिल्डींग आसा। म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयला न्हू हे सगळे फाटल्यान म्हाजे खांबे आसा ते बिर्ला म्हणजे MS कॉलेजाक वचून हे अशे सगळे फुडें हांगासर दाबोली वचपाच्या रोडाक हे खरें म्हणटा हे फ्लायओव्हराची गरज आसा काय असो प्रश्न निर्माण जाता। येदो व्हडलो 97 पासून हो हायवे रोड करता म्हणून हायवे रोड केलो आनी आतां सडनली ह्या फ्लायओव्हराची गरज आसा काय कितें हो प्रश्न निर्माण ताका कारण आसा। हो कित्याक जाय जाल्यार फक्त मिनिस्टराक जाय, चिखलीच्या सरपंचाक जाय, गरिबाची घरां मोडटा आनी हायकोर्टान 2017-18 जी ऑर्डर पास केली 7 माळ्याची बिल्डींग ती मोडटा कोर्टाक हायकोर्टाक डिसायड करून एक 3-3 मिटराची घरां मोडल्या आनी हायकोर्टाक दाखयल्या आमी मोडल्या म्हणून। आनी आतां ताका परतूय तरी सुद्दां जे ऑपोजिशन हायकोर्टाक गेल्ले तांकां ते लोक परतूय फाटीक लागल्या म्हणून सुप्रीम कोर्टान वयता म्हणून दाखयले तेणें, पण सुप्रीम कोर्टान आतां कितलीं वर्सां जालीं 7-8 वर्सां जालीं तो सुप्रीम कोर्टान आसा, तेचे एडमिटूय जायना ते केस आनी कांय जायना म्हणून खरें म्हणजे कलेक्टरान ते मोडूंक जाय आसले, एअरपोर्ट ऑथॉरिटीन ते मोडूंक जाय आसले, फुडारकार घेवंक जाय आसले। हांगा सुद्दां न्ही इतले काम चालू आसलेले रात आनी दीस काम चालू आसले पण त्या एअरपोर्ट ऑथॉरिटीन न्हू तेंची गाडी खंय हांगासून वचना आसली तांकां खंय दिश्टी पडोंक ना। हायवे रोडवाले डायरेक्टर आसा तेकाय बी दिश्टी पडोंक ना। हे खांबे सगळे अर्दे अदीक बांदून जाल्या उपरांत हे आतां हायकोर्टान स्टॉप द वर्क म्हटलां, पण तरी सुद्दां यांचे काम अजूनही चालून जालें। एक दुबाव मारता, हांवें लास्ट टायमारूच सांगलेलें की दुबाव मारता म्हणजे एकूच की हांकां एअरपोर्ट पळय आसा दाबोलीचो तो बंद करपाचो दुसरो प्लस पॉयंट आसा। सगळ्यान पयलीं खरें म्हणल्यार दाबोलीचो बंद करपाचो आसा तो मागीर, पण सगळ्यान पयलीं हो कमला प्रसाद यादव पळय आसा जेची बिल्डींग आहा 7 माळ्याची कितले तरी जे फ्लावर तुमकां आतां दाखयले आमी प्लेन देंवताना ताका त्रास जाता म्हणून 3 माळ्याची बिल्डींग 3 मिटराची घरां हे मोडटा आनी 7 माळ्याची बिल्डींग म्हणा ताका खंय तरी बेनिफीट जावचो कित्याक तेणे वोटिंगा हांगासर भरपूर हाडून दवरलेल्या भरपूर तेणे केल्ल्या खंय तरी आमदारांक मिनिस्टरांक घटसाण तेची घटसाणा ना जाल्यार आजयेची पोटव्याची गरज आहा ना जाल्यार खंय तरी काळो पयसो पळय आहा तो खंय तरी वापरला वयता असो सगळ्या लोकांकूय दुबाव आसा। आनी आमकां आतां म्हाका तुका ही हायवे रोडाचेर येदो रुंद हांगासर एकूच हांगासर कितें आसा हरभरा उपरांत रोड क्लोज, हरभरा वटल्यान रोड क्लोज हांगासून 5 मिटराचो हरभर रोड तेच्या उपरांत खंयच ना। आतां वयता तो ह्या रोडांसून कोळसो तो हे रोड इतले रूंद आसल्या कारणान तो वयतलो आसलो, पण हे फ्लायओव्हर कित्याक बांदला दाखोवपाक हायकोर्टाक की हांगा आमी फ्लायओव्हर बांदला ताका लागून ही बिल्डींग वाचूंक जाय म्हणून। पण ही कोर्टान आसलेली केस केन्नाची 2016-17 अशें कितें तरी केस आसली असो देंवता आनी अशी ती बिल्डींग त्या प्लॅनाक लागतले म्हणून ती बिल्डींग मोडची म्हणून येतली। आनी पळयलें तुमी की अशा रितीन हे फ्लायओव्हर बांदता 300-400 का 600 कोटी सगळं वाट लावन दवरल्या गडकरीक
आमचे गडकरी जे आसा मिनिस्टर PWDचे त्यांना फटींग कितें तरी सांगला, हायकोर्टान सगळे फटींग सांगला आणि दिशाभूल करून आपलो स्वार्थ करपाक, दाबोली बंद करपाक हे सगळे कमला प्रसाद यादवाक गरिबांची घरां न्हू, गरिबांची घरां सगळी मोडपाची आणि तेका वाचोवचे, त्याच्या कुस्ताक त्याच्या घराक नोटीस पयली काढूंक जाय, त्याच्या मागीर 1 वर्ष पयली नोटीस काढल्या, दाखयला पळय आमी हांकां नोटीस धाडल्या अशें तशें फटींगपणा करून कोर्टानसून ऑर्डर घेतल्या आणि त्यांची घरां मोडली. प्रत्यक्षात जर तुमी सांगत देवल्लो जाल्यार कळटलें. अशा रितीन ह्या हेणे सगळे पाड घालून दवरलेले आसा आणि ह्या खरें लोकांनी चिंतपाची गरज आसा. ह्या फ्लायओव्हराची गरज आसा का? फक्त कोळसो व्हरपाक, फक्त कोळसो व्हरपाक हो फ्लायओव्हराची गरज आहा, अदरवायज कोणाचीच गरज ना. कोण आहा, कोणाक त्रास आहा काय ना, पण खंय तरी उदक उरता. दाबोली एअरपोर्ट आणि कमला प्रसाद यादव ह्या सगळ्या भितर फुडें फुडें तुमकां कळटलें कितें जाता. देव बरें.